आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां भागावरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सोमारा रातीं आमदार मायकल लोबो हांचे सयत केंद्रीय घर मंत्री अमित शाह हांची भेट घेतली। ह्या भेटीन राज्यांच्या राजकीय स्थितीचेर चर्चा जाल्ल्याची म्हायती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिली। हाचे पयलीं तांणी केंद्रीय संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग आनी केंद्रीय वाणिज्य मंत्री पियुष गोयल हांची भेट घेतली। गोंयांत सैनीक विद्यालय स्थापन करपा सयत पणजेंतलें मिलिटरी हॉस्पिटल स्थलांतरीत करपाच्या विशयाचेर संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांचे कडेन चर्चा जाली। हेलिकॉप्टर इंजिन प्रकल्प सुरू करपाचो प्रस्ताव आसा हाचेर चर्चा जाली अशी म्हायती मुखेलमंत्री सावंत हांणी दिली। वाणिज्य मंत्री पियुष गोयल हांचे कडेन शेती उत्पादनाची निर्गत वाडोवपा विशीं चर्चा जाली अशी म्हायती ट्वीट करून मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या। भारत हो ज्ञानवंतांचो देश। स्वातंत्र्या पयलीं ज्या परकियांनी भारताचेर राज्य केलें तांणी आमची संस्कृताय परंपरेचेर आघात केलो खरो, पूण भारतीयां मदीं आशिल्ल्या ज्ञानाचेर ते आघात करूंक शकूंक ना। आज ह्या ज्ञानाक तंत्रगिन्यानाच्या जोड पालवान नव्या पिढीक साकारून विकसीत भारत करपाची गरज आसा अशें केरळाचे राज्यपाल राजेंद्र आर्लेकर हांणी म्हळां। ते गोंय विद्यापीठाच्या फावंडेशन डेच्या कार्यावळींत उलयताले। गोंय विद्यापीठांत संशोधनात्मक अभ्यास जावपाक जाय ह्या खातीर गोंय विद्यापीठाचो मास्टर प्लॅन विद्यार्थी तशेंच गोंयकारां कडेन सुचोवणी घेवन तयार करचो अशी सुचोवणी ह्या वेळार राज्यपाल आर्लेकर हांणी गोंय विद्यापीठाच्या प्रशासनाक केल्या। राष्ट्रीय शिक्षण धोरण हे देशाच्या मातये कडेन संस्कृताये कडेन जोडिल्लें शिक्षण जावन आसा। तातूंतल्यान एक बरी पिढी घडटली असो विश्वास राजेंद्र आर्लेकर हांणी ह्या वेळार उक्तायलो। Trying to understand what Bihar wants from the universities. So also we have to decide here. Get to the students, get to the public people. कितें करपाक जाय युनिव्हर्सिटीन सांगात। 40 वर्सां आमी पूर्ण केली। 40 वर्सांनी आमी हांगासरल्या लोकां खातीर गोंया खातीर कितें केलें विचारात। Let them tell us. आनी फुडें आमी कितें करपाक जाय तें आमकां सांगात। Let us draw a road map. ह्या पद्दतीन आमकां वचपाक जाय। गोंय विद्यापीठाच्या सभाघरांत जाल्ल्या कार्यावळीक गोंय विद्यापीठाचे कुलगुरू प्राध्यापक हरिलाल बी मेनन तशेंच कुल सचिव एस.एन. धुरी, विद्यार्थी, पालक, शिक्षक तशेंच हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले। गोंयांत पयलीं किडनीच्या डायलिसिसाचो दुयेंती क्वचित आसतालो, मात आतां ह्या दुयेंसाचें प्रमाण वाडलां। ह्या फाटभुंयेर प्रत्येकानी आपल्या भलायकेची जतनाय घेवप गरजेचें आसा अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी म्हळां। सरकार डायलिसीस उपचार विनाशुल्क दिता। गोडेमुताचें दुयेंस आशिल्ल्यांनी किडनी बरी दवरपाक जाय जाल्यार खास करून आहाराचें पथ्य पाळचें। गोंयांत कॅन्सराचे दुयेंती लेगीत वाडटा अशें दिसून आयलां। आयुर्वेद उपचार पद्दती घेवन तशेंच दिनचर्या आनी ऋतुचर्या पाळून संतुलीत जीवनशैली आनी योग्य आहार घेत जाल्यार कॅन्सरा सारके दुयेंसाचेर लेगीत मात जावपाक शकता अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां। ते पणजेंत एका शासकीय कार्यावळींत उलयताले। नो डाउट गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा तांकां फ्री ऑफ कॉस्ट डायलिसीस दिवपाचें काम आमच्या प्रत्येक तालुका लेवलाचेर डायलिसीस सेंटर्स अवेलेबल आसा आनी तातूंतल्यान ते डायलिसीस घेता। पण आयच्या सुवातेर हांव एकूच समेस्त गोंयकारांक मेसेज दिवपाक सोदतलों की फ्री ऑफ कॉस्ट डायलिसीस फेसिलिटीज आसा म्हणून आमकां जाय तसो डायट आनी जाय ते करून किडनी फेल्युअरा कडेन वयचे न्ही। आमकां जर किडनी सांबाळपाक जाय आसत जाल्यार ती आमीच सांबाळपाक शकता। आमी म्हणटात जर डायबिटीज आसलेल्यांनी रेग्युलर मेडिसिन रेग्युलर इन्सुलीन घेवप आनी बाकीचे सगळे पथ्य सांबाळप ही काळाची गरज आसा। अदरवायज ज्या सर्वायकल कॅन्सराचे दुयेंस जावचे न्ही, गोंयांतल्या वयांत येवपी चलयांक HPV वासीन दिवपाची मोहीम सरकारान चालीक लावची अशी सुचोवणी ह्या कार्यावळीक हाजीर आशिल्ले केरळाचे राज्यपाल राजेंद्र आर्लेकर हांणी मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांकां केली। राज्यपाल P.H. श्रीधरन पिल्ले हांणी तांच्या खुशाल कल्याण यात्रा उपक्रमा खाला काल दक्षिण गोंयच्या केपें तालुक्यांतल्या शेळडे हांगाच्या श्री सातेरी शांतादुर्गा देवस्थान, तिळामळ हांगाची अवर लेडी ऑफ पुअर चर्च आनी जामावलेच्या श्री दामोदर देवस्थानाक भेट दिली। जुलय म्हयन्यांत देशांत सरासरी पावस सामान्य परस चड आसतलो असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला। देशांतल्या चडशा वाठारांनी सामान्य परस चड पावस पडपाची शक्यताय आसा अशें हवामान खात्याचे महासंचालक डॉ. मृत्युंजय महापात्रा हांणी सांगलें। गोंय वेधशाळेन उक्तायल्या अदमासा प्रमाण आज राज्यांत चडांत चड तापमान 31 डिग्री सेल्सियस, उण्यांत उणें तापमान 26 डिग्री सेल्सियस इतलें आसतलें। BPS स्पोर्ट्स क्लबाच्या अखिल गोंय प्रमुख मानांकन टेबल टेनिस सर्तीत अंशुमन अगरवाल हाणें दादल्यांच्या एकोडी गटान जाल्यार निजा कामत हाणें बायलांच्या एकोडी गटान वस्तादपण मेळयलें। इशिता कुलासन 15 वर्सां पिराये सकयल्यान 19 वर्सां पिराये सकयल्या चलयांच्या एकोड्या गटान जैत मेळून 2 तिकिटांक जोडलो। गोवा टेबल टेनिस संघटनेच्या सहकार्यान BPS स्पोर्ट्स क्लबान घेतिल्ली ही सर्त फाटोड्ड्या मल्टीपर्पज स्टेडियमांत जाली।
आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकुपाक मेळटल्यो आज सांज वेळार 7:20.